कळले म्हाका तितून सांगले म्हाका ऑलरेडी आम्ही आमची जी केस फायल केल्या ताजे पेपर ऑलरेडी पंचायतीन सबमीट केल्लेले आसा. तेजे कितें प्रूफ आसा, तेजे डॉक्युमेंट आसा, आमचे जे विटनस आसा, आमचे कितें आसा ते आमी कोर्टान करता. ओके. दुसरी गोष्ट आतां ही जी हिस्ट्री सांगपाची ही लोकांक कळच्या खातीर कितें हिस्ट्री आसा पळय तुमी न्यूज पेपराचेर सांगता. हांव स्टार्टींगसून तुमकां सांगता हेजी कितें स्टोरी जाली. भारतान आमी तांकां रिस्पेक्ट करता कित्याक तेंच्यांनी आमकां 21 वर्सां 150 वर्सां पसून आमी ती प्रॉपर्टी रावपाकूच न्हू फूल राखपाक आमकां दिली. आमी थंयसरलें कितें जातालें उडवताले कितें जातालें पणस आसले ते सुद्दां आमी तांकां व्हरून पावयताले भितर. आनी परत जेन्ना भाटकारान आमकां एकदां कळ्ळें आमकां सांगलें आमकां जी पणसाची दारां बीन करूंक जाय म्हणून आमचो पणस आसलो तो आमी कापलो सुद्दां आनी तांकां दारां करून दिली. जी कित्याक आमी भाटकार आनी भाटकांनी तशेंच आमगे रिलेशन दवरलेलें. आनी दुसरी आमची गोश्ट ती भाटकान आसली पळय ती आमची टिचर. ती ती आमची टिचर आनी तिणें आमकां शिकयल्या आनी आमचो तो रिस्पेक्ट जाता. आमच्या जाणट्यांनी खूब त्रास काडले. आमी कितें पयलींच सगळे पयशे आसले अशें नासले. तेंच्यांनी त्रास काडून त्या जाग्याचेर उगोवन हें करून विकून करून आमकां सगळ्यांक वयर काडलेलें आसा. मागीर जालें कितें भाटकार एक्सपायर जालो. भाटकार एक्सपायर जाल्या उपरांत भाटकांनी आमी गेले. मागीर आमी भाटकांनी विचारलें तेन्ना आमी प्रॉपर्टी घेवंक सोदता. भाटकान कितें म्हणूंक लागली आपूण लागली इकिना आसा तशें चल्लें आपूण इकिना आनी जालें ते गोश्ट काबार जाली. मागीर अशें करता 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 फुडली स्टेज येयली जेन्ना ती चेडूय व्हडलें जालें. मागीर तेन्ना आमी परत गेले भाटकांनी कडेन गेले आनी भाटकांनी सांगलें आतां आमी मातशें सगळे मातशें आमचे कडेन पयशे येयलेले अशें न्हू की आमी सारकी परिस्थिती वायट आसली. आमी भाटकांनी सांगलें आमी तो घेवंक सोदता. मागीर तेन्ना भाटकांनी कितें सांगलें ना आपली चेडू आनी जावय भायर आसतात सांगूय ना तेंच्या मनान थंयसर कितें बांदपाचें बीन कितें आसा काय. आमी सांगलें ती तुमची प्रॉपर्टी समज जर तुमी थंय बांदूंक सोदता जाल्यार आमी काय हें करूं शकना पूण तांकां विचारता म्हणून सांगलें. तितून तो विचारता करून आनी 1-2 वर्सां गेली. मागीर ती परत आमी हें केलें कितें पळय तेन्ना मागीर भाटकांनी आमकां सांगलें कितें ना ती आमची ती आमचे ते थंयसर कांय इंट्रस्टेड ना तुमी कितें करात. ओके आपलो म्हणूं लागली एक पॉवर ऑफ एटर्नी आसा हांगासर आनी तिची हेल्थ बिगडूंक कित्याक ती ऑलरेडी एज्ड आसा. ती जी हेल्पान तिणें पॉवर ऑफ एटर्नी एंटनी म्हणून एक पॉवर ऑफ एटर्नी तिणें दिली. ते तुमकां खबर आसतलें. पॉवर ऑफ एटर्नी दिली आनी आमकां भाटकांनी सांगलें आपली तब्येत बरी ना तें कितें आसा पळय तुमी तेज्या वांगडा डिस्कस करात. आमी गेले तेज्या वांगडा डिस्कस करपाक बसले. तेणें पयलीं आमकां भाटकांनी ताका सांगलें पळय आमकां दी म्हणून आमकां बरें कॉपरेशन दिलें तेणें. आमी तेज्या बद्दल कांयच हें करिना. तेणें बरें कॉपरेशन दिलें आमकां आनी सांगलें ओके ही प्रॉपर्टी तुमी घेयात प्रॉब्लम ही प्रॉपर्टी घ्या म्हणून सांगल्या उपरांत तेणें आमकां सगळ्यांक बसयलें कित्याक आमचो आतां फॅमिली जेन्ना मुणकार कायदो आनी कितें आसलें पळय तेन्ना 300 मिटर आसलें. तेन्ना ती फॅमिली आसली पळय तेजे ब्रांचीस आतां कितले जाले आसतले पळय तूं त्या प्रमाणे आमच्यो फॅमिलीज वाडलेल्यो आसा. तेंचे आमी तांकां कितें जालें आमीच पळयता सगळो आमकां दियात तुमी आनी आमी आमचे कडेन डिवायड करून घेता. मागीर आमी सर्वे केलो. तेच एंटनीन येयलो आमच्या वांगडा फूल सर्वे केलो प्लॉटाचो. मागीर सर्वे केलो तो आमची दुसरी पार्टी आसली पळय ताका 300 मिटर दिवया म्हणजे 50 मिटराचे आसले पळय ताका 300 मिटर दिवया म्हाका. उरलेलो जो आसा पळय 2000 तो आमच्या भितर मेळलो तुमी डिवायड करून घ्या. ओके आमी म्हटलें ओके आमी तेन्ना TCP तेज्या नांवान आमी 22 फर्स्ट 25 आमचे कडेन एक लायसन येयलें दुर्गाचें तितून तांची घरां आहा तेजे आमी इन्स्पेक्शन कॉल लेटर काडलेलें एक्चुली कित्याक तेंचो जो वॉर्ड मेंबराक चेडो ताका प्रॉब्लम खबर आसले आमकां सगळे तेज्या वाड्याले ताका खबर आसले. सो तो म्हणूंक लागलो ते लोकलांची प्रॉब्लम आहा पळय तूं लायसन दिवं नाका काय करूं नाका फर्स्ट आय हॅव टू सी. सो आमी सांगलें ताका कंप्लेन येवंक ना आमकां कंप्लेन तरी घालूंक लाय म्हणून. सो तेंच्यांनी मागीर कंप्लेन खूब तेंपान घातली ती 19 तारखेर दिसता फेब्रुवारीची. तेज्या पयलीं 2 इन्स्पेक्शनां काडलेली कॅन्सल जाली सो एन सो कांय कारणां लागून. सो मागीर आमी 3rd इन्स्पेक्शन घेतलेलें आनी इन्स्पेक्शन जालें आमचें ओवरऑल थंयसर आनी मागीर तांकां आतां एक कॉल लेटर काडलें आनी आयज सगळे हांगा रावले ते.
आयज येयला तेजें एक्झॅक्ट कारण कितें आयज कितें डिस्कशन जालां ते ॲक्च्युली आमी सगळे गोंयकार हे आमकां भायले येता आनी इकते घेता कांय न्हू सांगचें म्हटल्यार फ्रँकली सांगचें म्हटल्यार भायले इकते घेता सो तेंकांय दाखोवंक जाय आनी लोकांक कळोंक जाय सगळ्यांक कितें प्रॉपर्टी लिटिगेशन आहा ते कांय न्हू घेता आनी आपल्या लेवलीचेर ते सॉल्व करता पूण आमचो बाब मिलिंद बाब आनी तेजी फॅमिली तेजे गांवकार सगळे शिवरकार हांगा येयल्ले आसा आनी दाखोवन दिल्ल्या आमी इतले इजिली हे करचे ना तसोच आमचोय पंचायतीचो सपोर्ट आसतलो ताका तितून कितली दोन घरां एक्झॅक्टली आनी सांगचे म्हटल्यार पोटाक वाटूय ना सारकी ती तुमचो पंचायतीचो सपोर्ट ताका कसो आसतलो लिगल वायज सगळें आसता लिगली एक्च्युली आनी आमी पळयला ऑन द थंय स्पॉटार वचून पळयला जे पर्चेसरान केला जो प्लान आसा ते एक्झॅक्ट तशें ना ते आनी एज गोंयकार आनी एज सरपंच आमी सगळीं लोकलांक सपोर्ट करूंक जाय आनी इन रायट वे आता कितें अंडरस्टँडिंग कितें जालां तेंचे उलोवप जालां आनी अंडरस्टँड लेटर केला तो सांगतलो कितें आहा प्रश्न जावन आसा जे भाऊसाहेब बांदोडकरांचें आनी शशिकला ताईचें एक स्वप्न आसलें बहुजन समाजाक हें दिल्लें एक शस्त्र कशें आमचें आसा जे जमनीचें जे 2150 आनी प्लस 150 स्क्वेअर म्हणजे 2300 स्क्वेअर म्हणजे जमनीचो प्रश्न जावन आसा आनी ही मोरजकार फॅमिलीचो प्रश्न जावन आसा हो फक्त मोरजकाराचोच न्ही तर संपूर्ण गोंयकारांचो आसा कारण भाऊसाहेबान आमकां एक शस्त्र दिलें तें कसेल त्याची जमीन ह्या हेचेर उदाहरणाचेर आमी खरें म्हटल्यार हो लढो दिवंक जाय आसलो पण हे दिल्लीवाले कशे प्रॉपर्टी घेता हे कळना ते डिस्प्युटेड आसा ती मुणकारेर आसा ती टेनेंटेड आसा प्रॉपर्टी अशें आसतना सुद्दां ती प्रॉपर्टी हे विकते घेता जवळ 3 का 3.5 कोटी घेतलेली प्रॉपर्टी ही आयज खरें म्हटल्यार हो त्यांचा अन्याय आसा हो फक्त अन्याय मोरजकाराचो न्ही तर गोंयकारांचो आनी कसेल त्याच्या जमनीचो जावन आसा भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या स्वप्नाचो जावन आसा शशिकला ताईच्या स्वप्नाचो जावन आसा कारण हे शस्त्र जे आसा ते खरोखरच आमकां योग्य रितीन आमकां वापरूंक कळोंक जाय आसलें आयज हांव सरकाराक विनंती करता ज्या ह्या दिल्लीकारान जी प्रॉपर्टी घेतलेली आसा जवळ 3-3.5 कोटी मोडून ती जमीन तांकां टेनेंटेड म्हणून दिवची पडटली आनी त्या रेटीन दिवची पडटली टेनंट्स एक्टा प्रमाणे अशें म्हाका दिसता कारण ही प्रॉपर्टी 3-4 करोड दिवन हांकां म्हणून जावची ना हे गरीब लोक ह्या गरीब लोकांचो पळयात आनी जर तर म्हणटा आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत की आपल्याक 6 वर्सां जाल्यार हांकां न्याय दिया आणि टेनेन्सी एक्टा प्रमाणे त्यांची जमीन तांकां दिवपाची गरज जावन आसा तरी तो खरो म्हटल्यार बहुजन समाजाचो आणि टेनेन्सीचो जिंदा हे जय जातलो नाल्यार म्हाका दिसना आयज टेनेंटेड एक्ट करून काय फायदोच ना किंवा मुणकारी एक्ट जावन फायदोच ना येस हरे कृष्ण हांव मिलिंद मोरजकर चार्टर्ड अकाउंटंट हांव बामणवाड्या वयलो आनी आमची फूल फॅमिली आमची एन्सेस्ट्रल घर आसा पळय ते फेर्नांडीस वाड्यार आसा तर आयज आमी हांगासर येयलेले आमचे सांगपाचें हें म्हटल्यार आमकां सांगिनासतना भाटकारान ही प्रॉपर्टी जी आसा पळय ती भायर दिल्लीकारांक विकली आमकां तेंच्यांनी इंटिमेशन सुद्दां करूंक ना आमकां जेन्ना कळ्ळें थंयसर कंपाऊंड वॉल घालूंक येयल्या म्हणून तेन्ना आमी पंचायतीक अप्रोच केले आनी पंचायतीचे आमकां फूल सपोर्ट सरपंच पंच आमचो लोकल तेंच्यांनी फूल सपोर्ट केलो आमकां आनी आमी हांगासर आयज मिटींग डिस्कशनाक म्हणून येयलेले ते दिल्लीवाल्याची रिप्रेझेंटेटीव येयलेली आनी आमी येयलेले आमी गांवकारांक सगळ्यांक हाडले आनी दाखयले हांगासर आमी 150 वर्साच्या वयर त्या प्रॉपर्टीन रावता आमची फॅमिलीन थंयसर कश्ट करून सगळ्या तेंच्यांनी भावांनी आमकां वयर काडलेले आसा आमकां शिकयलेले आसा आनी तेंच्या आयज अशी परिस्थिती येयलेली आसा ते दिल्लीकार तेंकां येता घरान आनी तेंकां सांगता तुमकां मारतले तुमकां हांगासरल्यान भायर काडटले आनी मागीर ते आमकां सांगता तुमच्या वांगडा सेटलमेंट करता हे करता आमचे फक्त रिक्वेस्ट आसा गव्हर्मेंटाक एज अ गोवन आमी नीज गोंयकार तुमी बाब आमचो प्रमोद सावंत CMाकूय रिक्वेस्ट आसा आमचे लोकल MLA दिल्ली लोकांकूय रिक्वेस्ट आसा तुमी आमकां न्याय दिवचो आनी हेज्या फुडें TCP खंयचे डिपार्टमेंट आसा पळय तेंच्यांनी डायरेक्ट विदावट इवन व्हेरिफिकेशन हेजेर कितें परिस्थिती ग्रावंड लेवलाचेर आसा पळय त्या शिवाय तेंच्यांनी अशें एप्रुवल दिवपाचें न्हू ऑल्सो वन मोर रिक्वेस्ट इज सेल डीड रजिस्टर जाता आसतना पंचायतीचे कांयच इनवॉल्वमेंट आसना सेल डीड फक्त ते सर्वे प्लॅनाचेर पळयतात डॉक्युमेंट पळयतात आनी ते सेल डीड रजिस्टर करतात आमची रिक्वेस्ट आसा ह्या प्रोसेसाक पंचायतीकूय इनवॉल्व करपाचे पंचायतीचे सरपंच पंच लोकल पंच तांकां इनवॉल्व करपाचे आनी तेंची NOC लावनूच ते सेल डीड जावंक जाय कित्याक तांकां ह्या ग्रावंड लेवलाच्यो खबरो आसता आतां ह्यो आमची प्रॉपर्टी जी आसा तेजे सायडीकूच आनी एक प्रॉपर्टी आसा
दोनूय प्रॉपर्टी लँडलॉक्ड आसा म्हणजे तांकां वाटूच ना. परत सर्वे प्लॅना प्रमाणे 2 घरां आसा तांकांय वाट ना. इतले सगळें आसतना परत तांकां जेन्ना हे दिल्ली बायर असले तांकां सगळें इन्फॉर्मेशन असले हे डिस्प्युटेड आसा म्हणून. इतले आसतना सुद्दां ते परचेज करतात, पयशे घालतात आनी आमकां गोंयकारांक मागीर ते हेवटेन तेवटेन लिगली आमकां नाचयतात हेवटेन तेवटेन. पूण आमचें अशें आसा आमी ही जमीन कशीच आमी सोडपाचें ना. आमी जाता तितल्या लेवलाक खंयच्याय लेवलाक आमी हायकोर्ट सुप्रीम कोर्टाक वयतले. पूण आमकां तेज्या थंय लेवलाक वयच्या पयलीं आमकां गव्हर्मेंटान आमकां सपोर्ट करपाचो आनी ही जी जागा आसा पळय ती टेनन्सी हेज्या प्रमाणे आमची सेटल करपाची. ओके. जो आसा न्हू आतां हो बापूय म्हजो, त्या बापायचो बापूय कितें तेंच्यांनी पयलीं आसली प्रॉपर्टी न्हू ती माडाची झाडां लावन आंब्याची झाडां लावन तांकां व्हडली केली सगळीं कितें माड सगळे भाटान आख्या आनी तेंच्यांनी काबाड कश्ट केले आनी कितेंचो वाट आहा पळय ते भाटकारूय दिताले व्हरोन बरेपणान सगळें दिताले व्हरोन. इतकें करून म्हणजे हिस्ट्री आसा न्हू ते सामके राबले ते हातून आनी आपल्या बापायन कितें मिळकत मेळटाले पळय ते आपल्या भुरग्यांक सगळ्यांक तेंच्यांनी हें वयर काडल्या. आतां आमची समजी फॅमिली पळय व्हडली जाली, आतां आमी शिकून व्हडले जाले, कामाक लागले, व्हडले जाले, पूण आमचे कडेन आतां हें आसा न्ही कॅपेसिटी आसा. म्हणून आमी ते सुद्दां आमी उलयले पळय सगळें भाटकारा सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट केला आमी कितें आमी कोणा कडेन मारामारी कसलें कांयच करूंक नासलें. आमी कितें न्यायान आसा पळय ते गेले कितें त्या भाटकारांक ना धमकी दिली कांय कितें करूंक ना आमी कितें. तेन्ना तें गव्हर्मेंट आमचें हें करपाचें बाबा अशे लोक जे आसा जे काबाड कश्ट करता कितें राबता तेतून कितें आमी म्हणटा आमचें हय कशें आमी कसता हें करता. गव्हर्मेंट सुद्दां प्रमोशन दिता आमकां की अशें काम करचें तुमी हें करचें भात शेती करची आनी कितें करचें तेचे हितून वयचें कितें जिवनान एग्जाम्पल आसा पळय ते बाबडे जाणटे जाले आतां. हेची आतां आई आनी बाबा कितें आसता तुमचे केन्नाचे ते अदमास करा तुमी. थंयसर आतां आमकां ऑलमोस्ट 150 वर्साच्या वयर जाले. 1971 आमचें घर मोडपाकूय येयलेले पूण तेन्ना असोच आयज जो आमचो गांवान आमकां सपोर्ट दाखयला तेंचो सगळ्यांचो धन्यवाद. तेन्नाय तशेंच 9 गांव येयलेले तेन्ना आनी तेंच्यांनी आमचें घर मोडूंक दिवंक ना. तेन्ना मागीर तेज्या फाटल्यान जेन्ना मुणकार कायदे जाले मागीर टेनंट एविक्शन नॉन एविक्शन लॉज येयले हे सगळे तेजे एक एक करून लॉज येयले आमकां मुणकारांक आनी टेनंटांक राखच्या खातीर. आयज तेजो जसो आमचो CM प्रमोद सावंतान आमचे शिवाजी महाराज शिवाजीचें इन्स्टॉलेशन जाल्लेलें तेन्ना तेणें म्हटलेलें जसो स्वराज आनी आमकां सुराज्य दितलो आनी जे कूळ आनी मुणकार आसा तेंची सगळीं सोल्युशनां आपूण जाता तितल्या बेगीन काडटलो. आमचें तेंच रिक्वेस्ट आसा बेगीन तुमी आमचें मातशें सोल्युशन काडून आमच्या खातीर न्हू फूल गोंयकारा खातीर आतां आमच्या खातीर हें जालां तें आमकां हें स्ट्रगल आसतलीच आमची चालू आतां की खंयसर पावता पळय तो पूण अशी जी गोश्ट आमच्या वांगडा घडल्या पळय ती फाल्यां दुसऱ्या टेनंटा वांगडा जावपाक नाका नाल्यार खंयच्या दुसऱ्या मुणकारा वांगडा जावं नाका म्हणून तुमी हेजेर कितें तें एक्शन घेवपाचें. टेनन्सी केस फायल केल्लेली आसा ना अजून जावंक ना म्हणटकूच तिची आतां प्रोसेस आसा आनी आमकां कितें आसा आमचें फूल गांव आसा आमी कितें बेश्टी टेनन्सी मानूंक सगळ्या गांवांक खबर आसा आमी थंय 150 वर्सां आसा आनी 150 वर्सांच्यासून आमी ते सगळी जमीन राखता पळयता सगळें करता आमी करता. एखाद्या शेजाऱ्याक सर्वे नंबर 69 बाय आमचो 8 तो 6 एखाद्या शेजाऱ्याक तुमच्या कुशीक जर कोण घर बांदता जायत किंवा जागो घेता जायत NOC मागची पडटा अशी तुमकां नोटीस येयल्ली काय? आमकां तशी काय नोटीस येवंक ना. तशें कांय ना तुमकां. पूण हितून एक सांगू तुका पंचायतीक ते म्हणटा सारकें पंचायतीक खरें म्हटल्यार एक जेन्ना सेल्डीट करता लोकल गव्हर्मेंट म्हणजे पंचायत जाता आनी तेणें खरें म्हटल्यार ती NOC पंचायतीन घेवंक जाय आनी मागीरूच तुजी रजिस्ट्रेशन करूंक जाय पूण ते करिना. हे प्रत्येक फावटी हीच चूक कित्याक घडटा सांग पळय म्हाका. आनी ह्या दिल्लीवाल्यांक दिता आसतना खरें म्हटल्यार पंचायती कडेन वचूंकूच जाय. दिल्लीवाले आख्खे गोंय विकते घेवपाक सोदता मरे आमचे पयसो आसा न्ही आनी 3-3, 4-4 करोडाची टेनंटेड प्रॉपर्टी इतली घेता तुमी 3-3, 4-4 करोडाची. आणि डिसिप्लिन अप्लाय केली. डिसिप्लिन अप्लाय केल्या उपरांत डिसिप्लिन आमकां सांगले ते जावं शकना तुमकां 6 मिटर भितर कित्याक ते मेन म्हणटा ते मॅडम त्या दोनूय रोड हेका ही प्रॉपर्टी आनी तेजी सायडीकची प्रॉपर्टी तेका रोडूच ना ते लँडलॉक प्रॉपर्टी ही तुमकांय सद्या सर्वे प्लॅन पळयच्यात तुमच्या पार्टीकूय ते अंडरस्टँड आसा त्यो लँडलॉक प्रॉपर्टीज आसा अश्यो न्हू त्यो क्लीन प्रॉपर्टीज आसा. ओके ते जाले मागीर तेंच्यांनी आमी थंयसर डिसिप्लिनसून ते रिजेक्ट जाले. मागीर डिसिप्लिनसून ते रिजेक्ट जाल्या उपरांत
तो अँटनी आमकां सांगूंक लागलो आतां मिलीन रिजेक्ट जाता आनी ह्या प्रोसेसाक तुमकां खबर आसा कितलो टायम लागता पळय तो. हे आमी 2022 सुरू केल्लेले. आमचे कडेन WhatsApp मेसेजीस सगळे ईमेल सगळें आसा. 2020 आमी हे केल्लेले सुरू केल्लेले. हेच्या आनी परत आमचे इंटरनलूय हे आसले कित्याक जेन्ना तूं येदो व्हडलो जागो घेता तुजी 3-4 फॅमिलीज जाता पळय तेन्ना ते अँटनीक सुद्दां हांवें क्लियर सांगलेलें आमी बाबा देवाक फॉलो करता, आमकां कितें करता पळय ते पयशांचो मॅटर ना. फाल्यां जागो घेतलो आमचे फॅमिली भितर झगड्यो जावपाक नाका. जे कितें आसा पळय ते क्लियर करून घेवया. त्या खातीर ते आमी प्लॉटाचे बीन हे केल्ले. मागीर पळय जाल्यार ते कॅन्सल जाले. तेंगेर कामूय करताले वचोन भाटकांनी घेवन तेंचे आमचे रिलेशन एकदम बरें आसले. तिणें कितें सांगलें ही भाग्याच्या फॅमिलीक प्रॉपर्टी वयता आपूण एकदम खूश आसा म्हणून लागली. हे तेणें सांगलें आमकां जालें. हे जाल्या उपरांत हांवें ताका सांगलें ओके आमी घेवपाक रेडी आसा हे. आनी तेन्ना सुद्दां तो अमावंट क्रोर्सांनी वयतालो, कमी नासलो. म्हणजे अशें न्हू 3-4 वर्सां पयलीं सुद्दां शुवयलेन हे आसलें. आमी रेडी जाले ओके आमकां देवान आमची परिस्थिती इम्प्रूव केल्लेली आमी घेता म्हणून. ते जाल्या उपरांत हांव दुबय गेलो. म्हाका उद्यास आसा. दुसरे दिसा सांजचो तेणें म्हाका कॉल केलो. म्हाका कितें जालें तो म्हणूंक लागलो मिलीन एक ल्हानशो प्रॉब्लम जाला म्हणून लागलो. हांव नांवां घेयना आमचे लोकल इनवॉल्ड आसा हांव नांवां घेयना कोणाची. तेणें सांगलें म्हाका अशें जालां म्हणूंक लागलो. आतां म्हणूंक लागलो आमकां म्हणलो दुसरो बायर येयला म्हणूंक लागलो आनी म्हणूंक लागलो तो दुसरी बरी रेट ऑफर करता. हांवें सगळे एग्री जाला. भाटकांनी सुद्दां एग्री केला. जाल्यार तूं हे आतां कशें उलोवंक शकता ना धाकटी भाटकान म्हणूंक लागलो तेंचे कितें इंटरनल इश्यूज आसा म्हणूंक लागलो तेजे घोवाचे बीन कितें त्या खातीर त्यो म्हणूंक लागलो हे रेटीक ती एग्री जायना. मागीर ताका सांगलें हांवें ओके कितें आसा पळय तें तूं भाटकांनी उलोवंक दी. धाकटे भाटकांनी उलोवंक दी. आजून पर्यंत आमकां धाकटी भाटकान मेळोंक ना आसा. ताका सांगलें आमकां धाकटी भाटकांनी कडेन उलोवंक दी. आमी तेजे कडेन उलयता म्हटलें आनी तिका सदमयता कित्याक आमची परिस्थिती थोडी बरी आसा पूण सगळ्या भावांची तशी परिस्थिती ना. आमचे 8 भाव आसात. सगळ्यांक जर तूं सांगता बाबा इतले पयशांनी थोडे तेंचे हांव मदत करूंक सोदतालो तेंका कित्याक तेंची परिस्थिती नासली तितले पयशे घालपाची. देखून हे सगळें जाल्यार उपरांत ताका सांगलें अशें कशें जातलें. आतां आमी सगळें उलोवन करून जालां हें सगळें आनी आतां सगळें फायनल जालां. ओके इनिशियल तूं ते प्लॉट जातले हे जातले आनी ते प्लॉट करता आसतना तो तेणें कितें सांगलें आमकां ते तुमचे इंटरनल रोड बीन ते तुमचो मॅटर म्हणूंक लागलो. आपूण फक्त कितें आसा फूल प्रॉपर्टीचे आमी ताका सुद्दां एग्री केलें चल आमच्या भितर इंटरनल आमी कितें सॉल्व करतले पळय ते. मागीर तेणें सांगलें आपली आतां भाटकांनीचो कितें ताका धाकट्या भाटकांचो नंबर दी आमी उलयता. ती म्हणून भाटकान तुमच्या कडेन उलोवंक सोदी. पूण गांवच्या लोकांक सांगता OCI म्हणजे ज्यांच्यांनी इंडियन नॅशनल सिटीजनशीप कॅन्सल केल्या आनी तेंच्यांनी US सिटीजनशीप घेतल्या आनी तेणी दुसऱ्या कॅनडा सिटीजनशीप घेतल्या. ओव्हरसीज सिटीजन OCI म्हणजे मी कितें सगळ्यांक खबर आहा. कितें तें खबर आहा ना कोणाक खबर ना तेंकां. ते जालें काय ना न्हू सांगपाचें एक कितें म्हणजे गोंयकारांचो जेन्ना ज्या मनशांनी नॅशनल सिटीजनशीपूच कॅन्सल केल्या पळय तेंचो गोंयकारा बद्दल कितें हें आसतलो पळय त्या खातीर तुमकां सांगलां हे पॉयंट सांगपाचो पॉयंट सांगला हे रिलेटेड ना आसतलें पूण हे रिलेटेड आसा. एज अ गोंयकार जेन्ना हो मॅटर आमी गोंयकार म्हणून डिस्कस करता तेन्ना हो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. देखून तेन्नाच्यान येवंक लागले खूब बिल्डर्स येवंक लागले गोंयकार येवंक लागले. तांकां जे येताले पळय ते हेंच्यांनी तांकां परत एक्सप्लेन करून सांगलें बाबा आमी अशें आसा आमी भाटकांनी वांगडा उलयता आमी ही प्रॉपर्टी घेतले आनी आमकां तुमी इंटरफियर जावना. ते गोंयकार इतले आसले बाबा सदमुदार आसले आमचे गांवचे हे सगळे तेंच्यांनी थंयसर ते प्रॉपर्टी घात घालूंक जालें. हो चॅप्टर थंयसर एंड जालो आनी आमी रावले बाबा भाटकान येतली केन्ना आनी एवरी टायम म्हाजे ताका चेंज आसलेच. आमी ताका भायर उडोवंक ना ताका एंटनीक आमी हें करूंक ना. तरी तेजे इस्टराक क्रिसमसाक हांव मेसेजी धाडटालो ताका आनी ताका रिक्वेस्टूय करतालो मातसो आनी तूं इनवॉल्ड आसा तुका सगळें खबर आसा हें तूं मातशें आमकां भाटकांनी वांगडा मेळोवन दी आनी उलोवन दी. तेंच्यांनी रिस्पॉन्ड करूंक ना. ते जाल्या उपरांत हांगा एंट्री जाली आतां दिल्ली पार्टीची हेंची तुमचे कंपनीची. ते येयले थंयसर आनी थंयसर आमी सगळे कामा निमतान सगळो तो बॉम्बे आसता हांव दुबय आसता ही दोगूय जाणां घरा कडेन आसली. येयले आनी तांकां धमक्यो दिल्यो तुमकां दाखयता कितें पळय ते तुमकां भायर काडटले हे करतले तांकां धमक्यो दिल्यो तुमकां खबर नासतली. तेंच्यांनी केलें हें सगळें
तेंच्यांनी तेज्यो भयणी आसल्यो तेन्ना तिथं तेंच्यांनी म्हाका दुबय फोन मारलो तेंच्यांनी अशें कितें तेजो नंबर लागना जालो म्हाका दुबय फोन मारलो थंयसरसून हांव तेंच्या वांगडा तो सिंग म्हणून तेंच्या वांगडा हांव उलयलो बाबा तुजे कडेन कितें आसा डॉक्युमेंट आपले सेल्डीड मारल्या म्हणून लागलो त्या टायमार ऑलमोस्ट 2023 काय 22 तेन्ना आपले सेल्डीड मारल्या म्हणून ओके सेल्डीड मारल्या तुवें हाड म्हटलें सेल्डीड दाखय तुजी मारल्या पळय ती ना काय ना तेन्नाच्यान तांकां कळ्ळें तांकां सांगलें आमी ही केस सुप्रीम कोर्ट मेरेन व्हरतले म्हटलें जी कितें जाता पळय तें जावं आमी ही आमच्या खातीर न्हू आमकां आमी घेवंक सोदता आसतना भाडकान आमकां रिस्पॉन्स दिना आनी भायल्या मनशांक तांकां रिस्पॉन्स दिवपाक टायम आसा म्हणटकूच त्या खातीर ताका सांगलें बरे भशेन सजमयलें ताका कळ्ळें ताका सांगलें हांवें मागीर तेणें सुरू केलें हेका थंयसरसून कॉल करून हें करपाक कॉल कसो करता म्हाका पुलीस स्टेशनार दिला ते सांगता मागीर कितें जालें हे पुलीस स्टेशनाचेर अप्रोच जाले थंयसर आतां थंयसर येयले पुलीस स्टेशनाचेर आनी थंयसरसून पुलिसांच्या वांगडा आमी कोणाचें नांव घेयना काय घेयना अंजुना पुलीस स्टेशनारसून तेंच्यांनी कॉल मारले हेका कॉल मारूंक लागले तो बॉम्बे आसा तेणें सांगलें आपूण बॉम्बे कामाच्या निमतान आसा तूं आतांच यो समजोच येवंक जाय तुवें हांगासर की आनी तुजे कितें डॉक्युमेंट्स आसा ते कितें घेवन यो हेणें म्हटलें कित्याक आमी येवंक जाय काय म्हणून कितें आसा अशें काय म्हणून लक्ष्मीबाई मोरजकर म्हणलो तेंचेर गुणे मारता म्हणजे माझी आजी जी 35-40 वर्सां पयलीं मेली लक्ष्मीबाई मोरजकर म्हणू लागले स्वर्गांतून तिचे गुणे मारता गुणे मारता हेंचेर मागले थंयसर येयले काय आनी तुमचे कितें डॉक्युमेंट आसा पळय ते घेवन या तेन्ना म्हाजी DIG ऑफिसान वळख घातली आनी DIGक थंयसर कॉल मारलो थंयसरसून तांकां मेसेज येयली तुमकां जर आपोवंक जाय कॉल लेटर काडा म्हणून थंयसरसून आनी कांय आवाज ना ते थंयसर बंद जाले ते जाल्या उपरांत मागीर ही आतां 23 चवथीची गजाल हांव चवथीक येयलो आनी 900 स्क्वेअर मिटर्स आसा ती शिरोडकर म्हणून तेंची प्रॉपर्टी आसा ती तेणें घेतल्या अलॉंग विथ दीस ऑन वॉट बेसीस दोनूय प्रॉपर्टी लँडलॉक तेका रोडूच ना आनी तेंचे फुडें इंटेन्शन कितें आसा ह्यो प्रॉपर्टी घेवन ते काय कितें आमच्या भशेन एग्रीकल्चर करपाचें ना थंयसर झाडां लावपाचें ना म्हणजे तेंच्यांनी कित्याक बेसिसार घेतल्या ह्यो प्रॉपर्टी ते जाले मागीर जेन्ना ताका निलेशान सांगलें निलेशाक हांवें कितें सांगलें तांकां सांग भाडकानीक आपय पॉवर ऑफ अटर्नींग आपय सगळ्यांक घेवन यो आमी आमचें मांडटा कितें पळय ते उलोवया सेटल करया जालें ह्या मॅटराक परत तेंच्यांनी निलेशाक थोड्या दिसांनी परत अप्रोच केलो तेणें म्हाका सांगलें पळय ते आपणें तांकां सांगलें सजमोवपाचो प्रयत्न केलो तेंच्यांनी परत आपल्याक कॉन्टेक्ट केला कितें करया काय म्हणून आनी ताका हांवें सांगलें तांकां सांग आमी ती प्रॉपर्टी कितलेय पयशे पडले आमी ते घेतली कित्याक आमच्या पयशांचो व्हॅल्यू ना आमकां तेंच्या घामाचो व्हॅल्यू आसा थंयसर तेंच्यांनी जे हे करून कश्ट करून आमकां वयर काडल्या म्हणटकूच त्या खातीर आमी ती प्रॉपर्टी सोडपाची ना खंयचे सुप्रीम कोर्ट लेवल सुद्दां आमकां वचूंक जाय आमी वयतले आनी ही जी केस आसा जी आमची जी मॅटर आसा तेंच्यांनी ही स्टोरी आसा व्हडली ती मॅडम सोड तेंच्यांनी आमचें घर मोडपाक येयलेलें ते 1971 घर मोडून येवन तांकां थोडे दीस ते भायर काडून उडोवंक सोदताले पूण तेन्ना सगळे आमचे गांवचे लोक जे आयज उबे जाल्या 9 गांवचे लोक थंयसर उबे जाले हे आमचे पंच सरपंचांक सगळ्यांक कळोंक जाय 9 गांवचे गुडे दांडू सगळे थंयसर लोक उबे जाले आनी ते घर मोडूंक दिवंक ना आनी त्या घरा खातीर गव्हर्मेंटाचे तेच्या फाटल्यान तुमी पळय एक्ट येयल्यात पळय ते 71 नॉन एविक्शन एक्ट सगळे तेच्या फाटल्यान जालें कित्याक हेज्या खातीर आनी थंयसरसून आमकां भायर काडूंक ना आनी तेन्नाच्यानूय मागीर भाडकानान आमकां कितें त्रास अशें करूंक ना आमी कितें भाडकाराचें ओगीच कितेंय सांगचें ना मागीर आतां जेन्ना दिल्लीवाले पार्टीक हे सगळे मॅटर खबर आसा आनी तुमी सेल्डीड घेवन येता म्हणजे तुमी गोंयकारांक कितें धरल्या तुमी आतां तुमी पयशे घेवन येतले खंयचेय कितें घेतले आनी मागीर तुमी लिगली आमकां दाखोवंक सोदतले हे अशें ते अशें तुमी 150 आनी 100 हेजो जेन्ना एका प्लॉटान 2 घरां आसा तुमकां आतां सेल्डीड मारता आसतना तुमकां कांयच येना बाबा पंचायतीन वचून चॅक करचें वचून बाबा चॅक करचें ही 2 घरां आसा हेंचो कितें स्टेटस आसा मनीस रावता काय ना भितर आनी तेंची वाट कशी तांकां ते कितें करतात थंयसर कांयच चॅक करिना तुमी म्हणजे सगळो मनी पावर म्हणजे तुमकां कितें दिसता पळय ते तुमी घेतल्यात आनी मागीर गोंयच्या लोकांक ओके कितें तुजे कडेन डॉक्युमेंट आसा 150 वर्सां पयलीं आतां मॅडम तुका विचारता हांव तुजी पणजेची तुका डेट ऑफ बर्थ खबर आसा बर्थ सर्टिफिकेट आसा पणजेची आसा कितें
पणजी म्हणजे पणजी न्हू आमचो गांव न्हू, पणजेचे कितें आसा डिटेल्स ना. पणजे वचून तुका मेळटले खंयचे पोर्तुगीज रेकॉर्डान मेळटले. इतल्या सगळ्यांचे आज्या पणजेचे कोणाची बर्थ सर्टिफिकेट आसा हांगा? खंयचो प्रूफ? फाल्यां तुमी सांगतले आता तुमी टॅलंट आमी ते हेजे, तुमी प्रूफ कोण? फक्त हे आमचे गोंयकार ते येवन हे दितले बाबा ही जागा कोण कितें करताले पळय ते. पंच आसा खंयचो आमचो पंचाचे आवय, म्हणजे आवय तेजी पंच आसा, तिका विचारा, ती सांगतली. ती गांवची कितली वर्सां आमी थंय आसा पळय ते, तिकाच बाबड्याक आतां कमीत कमी 80 वर्सां जाली आसतली. तिका सगळें खबर आसा. आणि ते पंच सरपंच सगळे आमच्या वांगडा रावल्यात, आमी नांव म्हणिना. पूण आमकां हो इतलो सगळो आमची हिस्टोरी सांगपाची कित्याक म्हटल्यार हे सगळे पर्पज हे म्हणजे आमी भाटकान्नीचो जागो खांक सोदिनासलो. आमच्या भितर त्या पॉवर ऑफ एटर्नी फुटूय घालपाची प्रयत्न केली. खबर आसतली सगळ्यांक कितें फूट तेका सेपरेटली आपयलो आनी तेका म्हणलो तुका इतले दिता. तेणे म्हाका कॉल मारलो, मिलींद ते सांगतात इतले दिता, कितें करया? हांवें ताका एका उतराक सांगलें आमी पयशा खातीर कितें खावपाचें ना. आमी मोरजकर आमचे आसा पळय पयशा खातीर आमी हें करपाचें ना. आमी तेंच्या मेहनतीन तेंच्यांनी आमी 1 रुपया अजून पर्यंत कोणें सांगलो शिवोलेन मोरजकरांनी खाल्ला कोणाचो म्हणून, आमी कोणाचोच खांक ना. तेका हांवें सांगलें निलेश पळय आमी ह्या हितून इन्वॉल्व जाल्या कित्या खातीर? प्रॉपर्टी खातीर न्हू, आमची एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टी घेवंक जाय. आमी कितल्यो घेवंक शकता. ह्या व्हॅल्यूआन जर तूं महाराष्ट्र सायडीक वरची ह्या 2000च्या जाग्यार तुका 20,000 स्क्वेअर मिटर जागो गावतलो. थंयसर कितें केला पळय तेजो प्रूफ विटनस कितें आसा पळय ते आमी ऑलरेडी टेनन्सी केस फायल केल्ली आसा. ती आमी वचून कितें प्रूफ दिवंक जाय कितें आसा. गांवचे लोक आमच्या वांगडा सगळे आसतले. कोण विटनस कोण कितले जाय पळय तुमकां तितले आमी हाडटले. सगळे गांवचे लोक थंयसर येतले सांगपाक बाबा जाणटे अजूनय आसा पण हे जावंक ते येतले आनी सांगतले बाबा हे थंयसर आसा. आनी ते जाले. आनी मागीर ते दिल्ली पार्टीन निलेशान जेन्ना तांकां सांगले बाबा तो ती रेडी ना, ती घेवपाक सोदता प्रॉपर्टी, तेन्ना तो मॅटर थंयसर क्लोज जालो. हांव चवथीसून हांव गेलो आनी हे सगळ्या हितूनी कमीत कमी हांवें 10 टायम्स स्ट्रीट मारल्या. फक्त हे पॉवर ऑफ एटर्नी आमच्या सगळ्या फॅमिली भितर सगळे सॉर्ट आउट करून TCP मॅटर जे ते सगळे पॉवर ऑफ एटर्नी खबर आसा. आनी तेणे खूब एफर्ट्स घेतलेले, हांव ना म्हणिना. पूण जेन्ना भाटकान मेली तो हेतूनसून भायर सरलो म्हणून ते जाले. थंयसरसून पळय जाल्यार ते जाले. मागीर आमकां डायरेक्ट नोटीस तेज्या मदीं आमकां ना पॉवर ऑफ एटर्नी. ओके पॉवर ऑफ एटर्नी भाटकांनी जी आसली पॉवर ऑफ एटर्नी ते एंटनीन कितें सांगलें आमकां जशी भाटकान जर मेली कितें जाली जाल्यार म्हणूं लागलो आपली पॉवर ऑफ एटर्नी इनवॅलीड जाली. त्या खातीर तुमी ते पयलीं म्हणजे तेच सांगता पयलीं फूल सपोर्ट आसलो तेजो आमकां. जशी भाटकान हें जाली तेन्ना जे आमकां आतां कळ्ळें भाटकांनी जे चेडवांनी तिका पॉवर ऑफ एटर्नी दिली. पूण ती तेणें आमकां केन्नाच सांगूंक ना बाबा भाटकांनी जे चेडवान. जेन्ना आमी RTI सून आमी जेन्ना आतां हे कंपाऊंड वॉलाचे येयले आनी कंपाऊंड वॉल तेंच्यांनी प्लॅन कसो काडलो तो म्हणजे ती जेल पळयात तुमी तो जेल कशी म्हणजे तुमी गोंयकारांक येवन तेंच्या घरान तुमी अशें बांदून केजीन कशें घातलेल्या भशेन. वाट ना कांय ना, तुमच्याय कडेन वाट ना. पयलीं तुमकां वयतले जाल्यार दुसरो भाटकार आसा तेजी तुमी घेतल्यात परमिशन आमकां वाट मेळटली काय म्हणून. त्या भाटकारान सांगला आपूण थंयसर घालता दुरीक आनी बंद करता म्हणून फक्त पांय वाट म्हणून. आमी गांवकारां म्हणून लागलो आमचो फूल हें आसा थंय रोड ना, पांय हे घालता दुरीक घालता पांय वाट म्हणून. आनी तुमकां कितें जाय पळय ती गेट करता लॉक करता तुमच्या कडेन चावी दिता. दुसऱ्या पार्टीक आपूण दिवपाचो ना अशें. ओके आमी रेट कितें डिस्कस करूया घेवया. तेन्ना सुद्दां सांगलेलें ती क्रोर्सांनी वयताली. आमी भाटकांनी कडेन अशें चिल्लर हितून मागिनासले. आनी 8 वर्सां ही नेगोशिएशन चलतालें. 8 वर्सां भितर रेट जी शिवोलेन आसली पळय ती कोणें म्हाका सांगपाची कितें जालां पळय ती रेट कितें जाल्या तरी आमच्या कडेन उलयात. प्रॉब्लम ना. आमी जर शिवोलेन खंय तरी दुसरे कडेन जागो घेतलो आमकां खबर आसा कितें रेट कितें जाल्या पळय ती. पूण आमच्या कडेन उलयात. आमी जर तुमकां सांगता बाबा आमी घेयना आमच्या कडेन जायना इतली दिवपाक तेन्ना तुमी करत तुमची प्रॉपर्टी. आमी अजूनय सांगता आमी भाटकांनी आमी खरेंच उपकारान आसा कित्याक तेंच्यांनी आमच्या बाबाक आमच्या हे काका सगळ्यांक थंयसर रावपाक दिले आनी तेंच्या कश्टांनी तेंच्यांनी त्रास करून आमकां वयर इतले काडले जे आमी भाटकांनी. आनी भाटकान तुमकां सांगता जे धाकटे भाटकांनीचे पेपर ट्रान्सफर करपाक सुद्दां आमकां खूब जाणांनी सजेशनां दिली तुमी ऑब्जेक्शन घालात थंयसर म्हणून.
आमी म्हटलें ना, आमी भाडकांनी आमकां उतर दिल्लेले आसा, आमकां धाकटे भाडकांनी आमकां कांयच त्रास करपाचो ना. सगळे पेपर आमकां नोटिस्यो येयलेल्यो, आमी कांयच रिस्पॉन्ड करूंक ना, कित्याक आमी तेन्ना सुद्दां वचून जाय जाल्यार ऑब्जेक्शन घालूंक शकताले. पूण आमकां फेथ आसलो म्हणजे जी धाकटी भाडकां आसा पळय तेका तो पावर ऑफ अटॉर्नी तेका एक्सप्लेन करतलो, बाबा व्हडले भाडकांनी आमकां क्लियरली हें केल्लेलें तेंकांच दिया म्हणून ती जागो. पूण तेंच्यांनी तशें करूंक ना. जशें तेंचे सगळे नांवार जाले तेंच्यांनी आमकां तर कांयच इंटिमेट करूंक ना. ही प्रॉपर्टी तुमी सेल जाल्या म्हणटा पळय ती सेल डीड ऑलरेडी रजिस्टर्ड जाला तेजी, मागीर तुमी खंय कॉपी ना म्हणटा तेजी. सेल डीड ऑलरेडी रजिस्टर्ड जाला. नोटीस धाडल्या, पेपरान नोटीस घेतली आमी. पेपरान मॅडम तुमी आतां हांवें पेपराचेर कितें कितें घातलां पळय ते तुमी लॉ फिल्डान आसा तो डेली हांगासरले लोक कितले डेली नोटीसी वाटतात, कोण वाचतात सांग. तुम्ही लिगली सांगतात, लिगली खूप गोष्टी आसा, म्हणजे प्रॅक्टिकली फॉलो जाता जाल्यार पळोवंक जाय न्हू. हांव आसा दुबय, तुमकां आता अशें जायते कॉपी तुमकां सगळें दिता हांव फुल सेट. तुम्ही दियात कितें पळय तें. पूण सांग पात्रांव. म्हाका सकाळी ना आय विल फुल सेट, आय विल गिव यू इट. ते जालें. आता मॅडम इतले सगळे उलयले उपरांत आमचे सरकारा कडेन, पंचायती कडेन, सगळ्या मेंबरां कडेन तुमचे म्हणजे तुमचे तुम्ही म्हणटाले, हांव म्हजें म्हणना म्हणटाले. आमचे कितें आसा फक्त रिक्वेस्ट आसा, तुमी ज्यो प्रॉपर्टी सगळे हे भायले लोक घेतात तुम्ही घ्यात, सगळे इंडियनूच, आमी कोणाच्या अगेन्स्ट न्हू, सगळ्यांक रायट आसा प्रॉपर्टी खंयसरूय घेवपाक. घेता आसतना डिस्प्युटेड प्रॉपर्टीजान कितें करतात, तुमकां खबर आसा तो रोड ना त्या प्रॉपर्टी, आमची रोड ना. पयलीं सगळे डॉक्युमेंट तुम्ही तेंचे कितले डॉक्युमेंट काडल्यात हांव पोर्तुगीजाचे. जेन्ना आमच्या एडवोकेटान ते एंटनीक विचारले आमकां सगळे ओल्ड डॉक्युमेंट जाय म्हणून, प्रॉपर्टी घेता म्हणून, तेणें आमकां सांगलें कित्याक जाय तुमकां, भाडकान तुमची मरे, तुमकां कित्याक आदले पेपर जाय म्हणून. ओके रावले, कित्याक आमकां भाडकांनीचे ऑपोजीट. पूण तुमी कितले पेपर काडल्या पळय ते तुमी सबमीट करात. आदले तुमी प्रॉपर्टी घेवच्या पयलीं तुमी चॅक केल्यार बाबा तेजो रोड कितें आसा, तेजे ओनरशीप, तेजे इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग्स केन्नाच्यान आसा. ना केन्नाच्यान आसा, 1950च्यान आसा. न्हू मॅडम 1950च्यान आसा. सगळे आसा, पूण सगळे आसा. तुमी पळोवंक ना, 2 घरां आसा ती भितर, एक्सेस खंय आसा तिका तेंच्यांनी. आता पळय आमी सगळेच गोंयकार आसा, आता गोंयकारांनी ठरवूंक जाय रिजर्वेशन पास जालें की आमी कोणाक विकचेच ना जमीन. ना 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 विकपाची ना अशें ना. क्लियर आता ही नोज मी वळखता. एडवोकेट सतीश तुम्ही जाणटा न्ही, कितके रिजर्वेशन आनी कितके केले आमी कितके केले आसा तुमकां खबर आसा. आता आमची आमी गव्हर्नमेंट म्हणटा की गोंयकारांनी ठरवलं की आमी लोकांक जमीन विकतात कित्याक. ना ना एक मिनिट गली जाता तितले वयतले आमी, ते फायट करतले. पूण अशी गोष्ट दुसऱ्या तुम्ही आता आमचो CM प्रमोद सावंतान लास्टाक हांगा शिवाजीचे हें करूंक येयलो तेन्ना तेणें स्वराज्या वांगडा सुराज्य हाडटलो म्हणून सांगलेलें. फूल मुणकार आनी मुणकारांक तेंचे फूल रायट्स दितलो म्हणून. ते तेंच्यांनी करचे, कितें पळय ते कितें लॉज अमेंडमेंट्स आसा पळय ते सगळे करचे. आनी सगळ्यात मेन इम्पॉर्टंट पंचायतीक रायट दिवचो. पंचायतीक सेल डीड मारता आसतना पंचायतीची NOC कित्याक ना. TCP कित्याक, जे आमचे बाबडे सरपंच पंच तेंकां सगळे ह्या जाग्याची खबर आसा, इश्यू खबर आसा, तेका वाट ना, हे ना, ते कोण सांगतले सांग. सरपंच आनी पंच सांगतले न्हू. तुम्ही तेंकां गोवा पंचायत राज एक्टा प्रमाणे आता तेंकां खूब पावर्स दिल्यात. तुम्ही तेंकां फूल पावर्स आसा डिसायड करपाचे. तुम्ही हे पावर्स तेंकां हे करूंक जाय. हे गव्हर्नमेंटाक रिक्वेस्ट आसा, एनी सेल डीड रजिस्ट्रेशन इन गोवा तेंच्यांनी पंचायतीची NOC घेवची. पंचायतीन क्लियरली तेंकां सांगचे बाबा हेतून मुणकार आसा, हेतून हे आसा. मागीर जी आमची लँड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी आसा पळय तेंकां मागीर डिसायड करूनी. पूण हो रिपोर्ट वचोंक जाय. फाल्यां कितें आसा, ते प्रॉपर्टी विकतले आनी भाडकार पयशे घेतले, ते वयतले. झगडटले कोण, गोंयकार आनी दिल्लीकार. आनी परत कितें आसा, दिल्लीकारान समज जर फाल्यां बाय चान्स तेका हे कांयच खबर नासली, ह्या सिट्युएशनान तेका सगळी खबर आसली, ज्या हांवें स्टोरी सांगल्या पळय त्या प्रमाणे तेका A to Z जाय जाल्यार निलेश वेर्णेकाराक तुमी विचारूं शकता, अंजुना पुलीस स्टेशनाचेरूय तुमी चॅक करूं शकता. सगळे म्हणजे तेका A to Z खबर आसली. परत हेंकां धमक्यो दिल्या पळय ते फूल तेका खबर आसली. दीस इज अ डिस्प्युटेड प्रॉपर्टी, हेतून खूब इश्यूज आसा. ते परत लँडलॉक प्रॉपर्टी, रोड ना तेका,
तरी आणि आमचे प्रॉपर्टी वांगडा तेणे सायडीकची प्रॉपर्टी घेतल्या म्हणजे तेजे इंटेन्शन स्टेईंग ओवर देअर न्हू तो आपूण ओके आपल्या खातीर रावंक घेता ओके गोंयांत सगळे वेलकम आसा आमी गोंयकार कोणाक हे म्हणिना पूण जेन्ना तूं 2 प्रॉपर्टी घेताय म्हणजे तूं डेफिनेटली तूं आपल्याक रावच्या खातीर घेयना तुजो पर्पज आसा थंयसर कितें तरी हे म्हणजे कन्स्ट्रक्शन जाल्यार कितें एक्टिविटी करप जाता म्हणून घेतलो फाल्यां सकाळी आनी कोणी असता टेनन्सी किती असं पण प्लीज टेनन्सी प्रमाणे तो रेट घेतलो. हांव म्हाजें उतर परत घेता एज पर टेनन्सी न्हू हांवें कित्याक उलयलें तें कित्याक दिल्ली करप अशें दिसूंक पावना आमी भाटकांनीचो फायदो घेताले ना ना मी भावनीक घ्या भावनीक जाता भावना कित्याक सांगता ना ना हांव सांगता कित्याक हांव उलयलो पळय ते कित्याक जेन्ना हे सगळे मॅटर आमचे पब्लीक ग्रुपांनी बीन गेले तेन्ना थोड्यांनी कंप्लेन केली हे आतां मुणकार भाटकारांक त्रास करतात हे मुणकार भाटकारांच्यो जमनी खावंक सोदतात म्हणटकूच त्या खातीर हांव उलयलो म्हणजे तांकां कितें आतां 300 आमी 1000 मागोवंक सोदता आमी 2000 मागोवंक सोदता म्हणजे आमी भाटकारांक त्रास ना, तूं कितें बरे भाशेन करूं उलयलो. आमचे इंटेन्शन भाटकारांक त्रास करपाचे नासले आमी भाटकारा कडसून आमी परचेस करूंक सोदताले पळय पळय तू हे करून मरे तू भाऊसाहेबाचो शशिकला तायेचो त्या हांवें गोष्टीचो घेतलेलो अनादर बरोबर. करता आणि तू बहुजन समाजाचा ना ना बाबा तो फाटी घेता फाटी घेतले टोटल अमाउंट 3 CR 87 lakhs आहा ओके तुका पयली धमकी दिल्ली म्हणटा कोणे दिली तुमचे फेवरेट हांव ऐकलं तेन्ना तुम्ही पुलीस कंप्लेंट केल्ली आमी तेका उलटो तेका जवाब दिलो तेच्या मागीर ते आयज दिवपाचे पळय पेपर वर्क करता पळय तुका लागून आमी येयले हांगा सांगता आयज म्हाजे पयली आयक तुका लागून हांगा येयल्या ते उलटो दिवप ना ते पळय तू सगळो प्रामाणीक जावं नाका तुका धमकी दिल्ली धमकी काय मारलेली मागीर तूं म्हणटले आपण तुका उतार दिल्ले तुवें त्या टायमार रिटर्न कित्याक कंप्लेंट करूंक ना एफपी कोतो ना ना ऐक तेन्ना तेका कशा मारली असले हांव दुबय दुबय हांव मुंबय आसलो मरे तो येयलो कितें आनी कितें आसा तेंच्यांनी हेकाच धमकी दिली न्हू तांकां पयली धमकी दिली तुमकां मारता म्हणून हेंकां तो भायर काडटलो आपूण जबरदस्ती म्हणून कोणें हेंच्यांनी कितें तरी मनशांनी आनी मागीर कितें जालें पुलिशेन हें केलें पुलिसां म्हाका हें करता सांग अशें आसतना आमी कशें वयता सांग आता कॉल रेकॉर्ड असताना तुझो जो क्लायंट हा पर्चेसर न्हू तेका आपय हांगा तो धमकी दिता मारतलो घरान तेका यो म्हणून सांगा पॉइंटच ना सर हांगा. मागीर तूं येयले आनी तेका यो म्हणून कलेक्टर बी ना एसपी आयजीपी तेंचे कंप्लेंट दिवंक शकताय तूं आता पंचायतीकडे जायना तो न्हू फुडें भिडूया या पंचायत डायरेक्टर एका जागेर रावून जायना ते तुम्ही सगळे गावकर जमे तुम्ही कंप्लेंट केलं खरोखर करून द्या तुम्ही तरी असे काही आमकां खबर ना आमकां आता खबर कळ्ळें आमकां